पक्षाचो विजय असो. काँग्रेस पक्षाचो विजय असो. काँग्रेस गोवा प्रदेश काँग्रेसच्या वतीन आज आम्ही हांगा सगळे जमलेले आसा. ही जी साध्वी सरस्वती आसा तिणें फाटल्या दिसान हांगा जेन्ना जे हिंदू संमेलन जालें थंय येवन तिणें एक स्टेटमेंट केलो की जे गोंयान कोण बीफ खाता तांकां हँग करचे अशें म्हूण तिणें स्टेटमेंट केलो. ह्या स्टेटमेंटा वयल्यान अख्ख्या गोंयान मोठो बोवाळ जालो आनी हेजेर काँग्रेस पक्षान आपलो निशेधूय आमी व्यक्त केलो. अशा तरेची हे ऑरेंज बुरखा घालून हांगा येवन आमच्या गोंयची जी शांतिकाय आसा जो एकचार आसा ताका दाग लावपाचो हे प्रयत्न करतात. धर्माच्या नांवान जातीच्या नांवान समाजा भितर फूट घालून आपले जे वायट विचार आसा जे गोंय जे राखपाक जाय ते राखपाचें सोडून गोंय काबार करपाचो हेंचो प्रयत्न चल्लेलो आसा आनी हे देशभर हेंचे सगळे हेंचे घाण राजकारण हे हेंच्यांनी सुरू केल्लें आसा. ते जाता म्हटल्यार कितें हो निशेध अख्ख्या गोंयभर हेजो आनी भारतभर हेजेर चालू आसतनाच परत एकदां ही साध्वी सरस्वती आसा तिणें आपलो स्टेटमेंट दिलो. एक इंटरव्यून तिणें काल परत सांगलें की आपणे जो गोंयान स्टेटमेंट केल्लो तेजेर आपूण फर्म आसा म्हणजे आपूण तेजो कांयच आपल्याक वायट दिसना आपूण तो स्टेटमेंट केला. ऑन टॉप ती म्हणटा जे गोंयकार आसा तांकां आपूण सांगता तुमी पोर्तुगालाक रावना तुमी हिंदुस्थानाक रावता. आतां हे हिंदुस्थान खंयच्यान आयलें हे साध्वीची सरस्वतीन मातशें सांगचें कारण हिंदुस्थान हो कॉन्सेप्ट आसा जो मोगल एम्परर आयले जेन्ना तेंच्यांनी भारताचेर आक्रमण केलें तेन्ना हिंदुस्थान हो शब्द हांगा तयार जालो. पयलीं ही भारत भुमी आशिल्ली आनी हे हिंदुस्थान म्हणजे हेंचे हे RSS आनी हे संघवाले आसा तेंचे वायट षडयंत्र आसा. आनी एका सायडीन हांगा फार्मर आसा शेतकरी आसा तांकां काबार करून सामान्य लोक आसा तांकां काबार करून आपले हे हिंदू हिंदू म्हणून आपलो हो झेंडो मिरोवपाक सोदता आनी गायेच्या नांवार देवाच्या नांवार राजकारण करून लोकां मदीं दुखणी निर्माण करपाचें काम हे लोक करता. 1978 ऑलरेडी म्हणजे गोंयान बिफाचेर बंदी आसा हे तांकां आमी सांगूंक सोदता. हे कितें आतां हांगा येवन असले स्टेटमेंट करून लोकां मदीं लोकांक पिशे करपाची कामां आनी लोकां मदीं संभ्रम निर्माण करपाची कामां ह्या लोकांनी करचें न्ही. दुसरी जी सनातन संस्था आसा त्या सनातन संस्थेन कितलेशेच जे लोकल लोक आसा थंय कितल्या फावटी लोकांनी प्रोटेस्ट सुद्दां केलो आनी ह्या लोकांच्या विरोधात लोकांची कितलेशेच कागाळी पोलीस स्टेशनार सुद्दां तेंच्यांनी कंप्लेनी केल्ल्यो आसा. ही सनातन संस्था असल्या ह्या लोकांक हाडून हांगा ही दहशत निर्माण करपाची जो प्रयत्न केला तो त्यांनी बंद करचो. काँग्रेस गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे वेतात आमी हांगा आसा ह्या बायलेचेर साध्वी सारस्वती म्हूण आसा ती आमी जाल्यार तिका टर्म करता शी इज अ डोंगी कित्याक खंयचोच साधू और खंयचोच देवाचो मनीस होली प्रिचर विल नेवर टीच टू किल एनीवन or will from this thing instigate and try to put fight. ही साध्वी जी आसा म्हाका दिसता शी हॅज लॉस्ट अ मेंटल बॅलन्स. खंय तरी तिका मेंटल असायलम म्हाका घालूंक जाय. अगो तूं कोण तुका रायट ना गोंयकारांक सांगपाक कितें खावपाचें आनी कितें पिवपाचें. साध्वीक सांगूंक सोदता तुका खरेंय समज कितें करपाचें आसा जाल्यार ते गौरक्षक आनी गोमाताच्या निमतान तुमी लोकांच्या पोटार येनाकात मायनॉरिटीच्या पोटार येनाकात. तुमकां खरेंच मोग आसा जाल्यार आख्खे गोंयार येयात आनी पळयात कितल्यो गांव माता तुमच्या रस्त्यार पडिल्ल्यो आसा तितल्यो गांव माता तुमचे टॉक्सीक फूड खावन गार्बेज घालून मरतात. तितल्यो तुमचे गांव माता पावसान शेल्टर ना तांकां. खरेंच कितें करपाचें आसा जाल्यार ज्या देशांत बायल्यो रेप जाता चली मनशाक सेफ्टी ना प्रोटेक्शन ना तांकां तुवें तुजो इंट्रस्ट घालपाक जाय. वी कंडेम दीस एंड आय फेल टू नो वाय स्टील पर्रीकर CM एंड हीज कॅथलीक मिनिस्टर्स आर क्वायट ऑन दीस इशू. त्या 1970 पासून ही गोरवां मारपाचें काम चालू आसा आनी आयज हे गोंयाक आमच्या गोवा मीट कॉम्प्लेक्स जे उजगांव आसा थंय गेले 1970च्यान ते मीठ कापपाचें काम चालू आसा गोरवां कापपाचें काम चालू आसा आनी हो आतांच कायदो हेणें काडला की गोरवां मारपाचो ना म्हणून. हे गोंयकारां सोबाना हें. गोंयाक सगळे जातीचे लोक आसा आनी जे लोकांचे कितें खायन दिसता तांकां खावनी जाणटी जातकीर गोरवां कितें करतले. हेणें कितें हें करून दवरला गार्डन दवरला गोरवां एकठांय करपाचें